फुडल्या एक 4-5 दिसां भितर बाकी सगळ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमच्यो कवर जातल्यो. पूण लोकांचो एक बरो रिस्पॉन्स आमकां सगळे कडेन मेळ्ळा. हय, आमचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी तेच्या संबंधान एक काम सुरू जाल्लें आसा आनी कांय दिसां भितर तो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज करता. प्रमुख मुद्दे जे कितें आसा ते कमिटी जे आसा ते कमिटी मुखार आमी दवरलेले आसात. ते सगळ्याचो विचार करून चड डेवलपमेंट हो पयलो एजेंडा आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो दुसरो एजेंडा आसा. त्याच बरोबर गोंयची आमची जी हें आसा एकूण मुखावेली वाटचाल जी आसा तातूंत मागीर एज्युकेशन इन्स्टिट्युशनाच्या माध्यमांतल्यान आसतली, हांगासरली टुरिजम इंडस्ट्री आसतली, हांगासरली मायनींग डिपेंडंटांचो मायनिंगाच्या संबंधांतलो प्रश्न सुटावो करपाच्या नदरेंतल्यान आसतलो. अशे वेगवेगळे इश्यूज जे आसात ते सगळ्याच्या संदर्भात म्हणजे आमी आमचो एक निश्चितपणान चर्चा जी आसा ती आमची चालू आसा आनी तेजो मॅनिफेस्टोय वयतलो. थँक्यू. MP इलेक्शनाची आमची तयारी ही सुरू झाली आसा आणि कालच भारतीय जनता पार्टीच्या आमचे नॅशनल इलेक्शन कमिटीन म्हजें नांव ही साऊथ गोंया खातीर कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केल्लें आसा. ताका लागून हांव तांचे आभार मानता. जो विश्वास तांणी म्हजेर दाखयला ताका लागून दक्षिण गोंया भितर आमी फाटलीं 5 वर्सां भितर आमी जें काम केल्लें आसा ताचो एक बरो फायदो खरें म्हणजे आमी सगळ्या कडेन पळयतात. लोकांक विश्वास आसा की भारतीय जनता पार्टीच ही काम करपाक शकता. कारण फाटल्या 5 वर्सां भितर जे प्रोजेक्ट्स हातीन घेतले आनी जे प्रोजेक्ट्स आमी मुखार व्हेल्ले आसात ते लोकांच्या नदरेक येतात. पासपोर्ट ऑफिस आसतले, ब्रिजीस आसतले, रोड्स आसतले, एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशन्स आसतल्यो, जे मोबायल कनेक्टिविटीचे आसतली कामां, ही सगळीं कामां जी आमी हातीन घेतली ती सगळीं कामां कंप्लीट जायत लोकांक नदरेक आयिल्ली आसा. आनी ताका लागून लोकांक विश्वास आसा की ज्या पद्दतीचो सरकारान फाटल्या 5 वर्सां भितर आमकां सपोर्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान BJP गव्हर्मेंट आमकां गोंयाक मेळ्ळो तेजे वयल्यान चड करून साऊथ गोंया भितर ताजो खूब फायदो जालो. ताका लागून लोकांचो विश्वास वाडत आसा आनी आमकां बरो सपोर्ट करता ह्या निमतान मेळटा. ताच्या मायनिंगाच्या संबंधान प्रश्न हांव खूब फावटी सांगलां की हो एक सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाक लागून हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा आनी तातूंत वाट काडपाचो आमचो प्रयत्न हो चालू आसा. आमी मायनींग डिपेंडंटांच्या तेंच्या बरोबर आसात. हो प्रश्न सुटावो जावपा खातीर आमी तेंच्या बरोबर प्रयत्न करतात आनी हे सगळे आमी हे करत आसतनाच आतां सुप्रीम कोर्टा भितर जी एक पिटिशन पेंडींग आसा त्या पिटिशना भितर एप्लिकेशन घालून ते पिटिशन बेगीन हियरिंगाक घेवचें की जेका लागून जो डिसिजन येतलो त्याच्या आदाराचेर गोंयची पॉलिसी आमकां ठरोवपाक सोंपी जातली. आनी अशा पद्दतीचो ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान एप्लिकेशन फायल करून ते हियरिंग बेगीन जावचें म्हणून विनवणी केल्ली आसा आनी ती मान्य करून घेतिल्ली आसा. ताका लागून म्हाका दिसता की हो एक प्रश्न निश्चितपणान एक पॉलिसी करून आमी तो सुटावो करपाक शकता. प्रचाराची फेरी कितली आनी कितली कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर जाली? म्हणजे आतां पर्यंत म्हाका दिसता आतां पर्यंत ही 9वी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा की ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमी एक इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या उपरांत मेळप लोकांक अशा पद्दतीची सुरवात केल्ली आसा. आनी बाकीच्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ते फुडल्या एक 4-5 दिसां भितर बाकी सगळ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमच्यो कवर जातल्यो. पूण लोकांचो एक बरो रिस्पॉन्स आमकां सगळे कडेन मेळटा. मॅनिफेस्टो कितें आसतलो? हय, आमचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी तेच्या संबंधान एक काम सुरू जाल्लें आसा आनी कांय दिसां भितर तो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज करता. प्रमुख मुद्दे जे कितें आसा ते कमिटी जे आसा ते कमिटी मुखार आमी दवरलेले आसात. ते सगळ्याचो विचार करून चड डेवलपमेंट हो पयलो एजेंडा आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो दुसरो एजेंडा आसा. त्याच बरोबर गोंयची आमची जी हें आसा एकूण मुखावेली वाटचाल जी आसा तातूंत मागीर एज्युकेशन इन्स्टिट्युशनाच्या माध्यमांतल्यान आसतली, हांगासरली टुरिजम इंडस्ट्री आसतली, हांगासरली मायनींग डिपेंडंटांचो मायनिंगाच्या संबंधांतलो प्रश्न सुटावो करपाच्या नदरेंतल्यान आसतलो. अशे वेगवेगळे इश्यूज जे आसात ते सगळ्याच्या संदर्भात म्हणजे आमी आमचो एक निश्चितपणान चर्चा जी आसा ती आमची चालू आसा आनी तेजो मॅनिफेस्टोय वयतलो.